तालिगांव रस्त्यार आनी गाडयांचे जेट पेचर मशिनान स्प्रे केली ऑयल, रस्ते भरले ऑयलान। जेट पेचर मशीन जे रस्त्या वयली फोणकुलां पुरोवपाक आयिल्लें मात ताचो पंप फेल जालो आनी पंप फेल जाल्ल्या कारणान सगळें ऑयल आसा तें मशिनां भायर मारपाक लागलें आनी रस्त्या कुशीक आशिल्ली एक गाडी पुराय ह्या ऑयलान भरली, तशेंच सगळ्या रस्त्यार ती पसरली। सुदैवान म्हणटा तशें जिवीत हानी जाली ना, मात लोकांक येवपाक वचपाक ऑयलाक लागून बरेच त्रास पडले। नहीं, ज़्यादा देर की नहीं हुआ।